भाग्यवान कुर्सचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 25 verse 3. ह्या सकाळच्या वेळा देवाचे उतार आमकां जण एकलाक म्हणटा की तुजेर विस्वास दवरता ती निराशी जावची ना पूण कारण नासतना विस्वासघात करता ती निराशी जातली. दाविदाच्या किर्तनांत आज आमकां देवाचे उतार म्हणटा की सकाळच्या वेळार तुजेर विस्वास दवरता ती निराशी जावची ना. आज त्या सुम्याचेर आमी विस्वास दवरया ताचेर आमी पातयो घेवया. देवाचे उतार परत म्हणटा की Psalm chapter 94 verse 14. सर्वेस पोर आपल्या परजेक सोडचो ना आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. सर्वेस पोर आपल्या परजेक सोडचो ना आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. आपल्या परजेक तो सोडचो ना आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. तसल्या सोम्याक हे सकाळच्या अर्घा दिवया वाकणया दिनवासया कित्याक हो दीस आमचो ताच्या हातान समर्पित करया. कित्याक हो दीस ताणे घडला ताणे हो दीस आमकां फावो केला. ताच्या मांड्यावळ प्रमाणे जियोंक ताचे ते एक जावन जियोंक आज तोच जेजू आमकां करपा लाभून दी म्हणून ह्या गायनाद्वारे मागयांचे आसा. कित्याक तोच म्हजो आसरो तोच म्हजो बरवसो जावन आसा. तोच म्हजो जीव दाता नामान तुका सोम्या अर्घा तुका जेजू. नामान करता हांव तुका अर्घा दिता हांव तुका जेजू. तूं म्हजो मोग जेजू तूं म्हजो राय तूंच म्हजो सर्वेस्पर तूंच म्हजो सडवणदार म्हणून ह्या गायनाद्वारे जेजू आमी वाकणी आनी दिनवासो म्हणया वेळार नामान तुका सोम्या अर्घा तुका जेजू. नामान करता हांव तुका नमन करता तुका अर्घा दिता तुका अर्घा दिता तुका. नमान तुका सोम्या नमन तुका सोम्या अर्घा तुका जेजू. अर्घा तुका जेजू. नमान करता हांव तुका नमन करता तुका अर्घा दिता तुका अर्घा दिता तुका. जेजू तूं म्हजो मोग जेजू तूं म्हजो मोग जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हजो राय तूंच म्हजो
म्हजो सर्वेस्पर तोच म्हजो सडवणदार म्हजो सर्वंदार जेजू तोच म्हजो मोग म्हणून ह्या सकाळी चलो म्हणया आमी सणेंतले म्हजो मोग जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूच म्हजो राय तूच म्हजो सर्वेस्पर म्हजो सर्वेस्पर तूच म्हजो सडवणदार जेजू तूं म्हजो मोग परत आमी सगळे म्हणया वेळार सुम्या तूं आमचो मोग जावन आसाय तूं आमचो राय जावन आसाय तूं आमचो सडवंत जीवदातार जावन आसाय तुज्या मोगा खातीर तुका आमी हर कांय दिता धन्या तुका वांकडटा सुम्या तुका आमी वळसिता सुम्या ताच्या मोगा लागीं आमी एक जावन रावया हे सकाळीच्या वेळा आमची जिबीत ताका आमी भेटोवया तो आयचो दीस आमचे चलोवन व्हरतलो खंतीन तावन आमकां तो आज निवारतलो खंत आज आमच्या जिबिताक झाडाक घालना आसा आज खंती हांव सुटका जोडूंचे खातीर मागया आनी प्रत्येक तरान ही 2 टेस्टिमनी आयकवया ताचे उतार जिबीत दिवचे जावन आसा हर एका सकाळी ते उतार आयकत आसतना आमची अडकळ्यो उण्या पळोवन आसतात काय पयस वता हांव गोंयांतल्यान उलयतां म्हजें नांव देवदिता जेजून म्हजे चडशीं वचुऱ्यां केल्या ताचें हांव टेस्टिमनी दिवंक आसयतां हांव पडलें आनी म्हजो हात डिस्लोकेट जालो जॉयंट सुटलो दोतोरान म्हाका ऑपरेशन करूंक सांगलें हांव खूब भियेली कित्याक ऑपरेशनाची म्हाका भंय दिसता दुसरें म्हणल्यार म्हाका रोमाटॉयड आर्थरायटीस आसा आनी म्हजे हात आनी पांयांची बोटां वांकडी जाल्यात आनी म्हजे बोन्स वीक आसात देखून हांवें ब्रादर प्रकाशाक म्हजे पासत माग म्हूण म्हजो प्रॉब्लेम हांवें ताका सांगलो आनी ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें जेरेमिया 31:16 सर्वेस्पर अशें सांगता तुजें रोडणें बंद कर तुज्या दोळ्यांतलीं दुकां पुसून काड कित्याक तुज्या कोश्टांक मेळटली मजुरी आनी ती दुस्मानाच्या देसांतलीं परतून येतलीं हांवें हें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनी जेजूचेर पात येवन म्हजें ऑपरेशन बरे भाशेन जालें आनी म्हज्या हातान 2 वायरां घातलीं तीं वायरां डॉक्टरान मात पासून दुखय नासतना म्हजी तीं वायरां काडलीं हांव जुमारूय बी पेटिशन घालतालें म्हज्या दोनया देवाक हांव आर्गां दितां देवान म्हजें चडशीं येदें व्हडलें अजाप केलां म्हूण आर्गां तुका जेजू मोहिमा तुका जेजू वाखाणणी तुका जेजू दिनवास तुका जेजू वंदन तुका जेजू आनी ब्रादर प्रकाशाक म्हजे पासत मागलें म्हूण हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचेर आनी ताच्या टिमीचेर उपोट बेसांव मागतां थँक्यू ब्रादर प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव मागदालिना हांव गोंयांत सावन उलयतां सुमार 10 वर्सां पासून म्हाका हाडांची पेन आसली सगळे जॉयंट दुखताले आनी तशेंच हाय प्रेशर गॅस युरीक एसीड आनी कोलेस्ट्रॉल हे म्हाका खूब त्रास जाताले जिवाक हांवें ब्रादराक पेटिशन धाडलें ऑगस्टाच्या 28 तारखेर आनी ब्रादरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें मॅथ्यू 21:22 आनी हांवें बरे भाशेन तें रिपीट केलें एवकारिस्ताच्या मागण्यान भावार्थान मागलें आनी जेजून म्हाका हात लायलो आनी सगळे म्हजे जॉयंट पेन बरे जाले आनी तशें पोटान एक गुळ मारतालो तो पासून बरो जालो आनी हांव एकदम बरें आहा आतां तशेंच म्हजी दुसरी एक टेस्टमनी आसा म्हाका अकस्मात सेप्टेंबराच्या 6 तारखेर मुताक त्रास जाले मुतूंक वसोंक त्रास जावंक लागले सारकें आनी हांव भिलें हांवें तशेंच ब्रादराक पेटिशन धाडलें आनी ब्रादरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आयजाया 60:20 तेवूय हांवें बरे भाशेन रिपीट केलें आनी जेजून म्हाका तेवूय म्हाका गूण केलें डॉक्टराचें वखद नासतना म्हाका जेजून बरें केलें हे जेजून केल्ल्या उपकारांक हांव आर्गां दितां दोनया देवाक म्हज्या वाखाणटां दिनवासतां तशेंच ब्रादर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमीक चडांत चड हांव दिनवास दितां थँक्यू 5 प्रॉमिसेस ह्या सकाळीच्या आमी उच्चारया पयले प्रत्येक तर लेविटिकल्स म्हणल्यार वेळापच्या पुस्तकांत 20 आनी 26 वळी 9 हांव तुमच्या मदें म्हजो निवास उबारतलो आनी तुमचो तिरास्कार करचो ना साम कीर्तन 25:3 तुजेर विस्वास दवरतात ते निराशी जावचे नात पण
कारण नासतना विश्वासघात करता ते निराशी जातले. नंबर्स म्हळ्यार गाणान 22:20-4 सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळू. कीर्तन 143:11 सर्वेस्परा तुझ्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ, तुझ्या न्याय नितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. साम्स कीर्तन 25:17 25:17 आकांतांतले म्हजे काळीज वाटय, म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार. अपुरबायन 5 प्रॉमिसेस आमी वाडातान उच्चारया. लेविटिकल्स चॅप्टर 26:9 हांव तुमच्या मुदे म्हजो निवास उबारतलो आनी तुमचो तिरस्कार करचो ना. साम चॅप्टर 25:3 तुजेर विश्वास दवरता ते निराशी जावचे ना, पण कारण नासतना विश्वासघात करता ते निराशी जातले. नंबर्स चॅप्टर 6:24 सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळू. साम चॅप्टर 143:11 सर्वेस्परा तुझ्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ, तुझ्या न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. साम चॅप्टर 25:17 आकांतांतले म्हजे काळीज वाटय, म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार. परत 2 टेस्टिमनी आयकुया. तर जेजूच्या सकाळच्या वेळा आमी अर्घ दिवया आनी वाखणया. म्हजें नांव मेरी आनी हांव बॉम्बेंतल्यान उलयतां. म्हज्या दिवेची फायनल इयर इंजिनियरींग एग्जाम जून म्हयन्यांत आशिल्ली आनी ताणें कॅनडांत एडमिशन काडून गेल्लें फर्दर स्टडीसा खातीर. जुलयांत ताका विजा खातीर एप्लाय करूंक आशिल्लें आनी ताणें एप्लाय करतना इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट अपलोड करूंक विसरलें आनी ह्या वेळार आपणाक विजा मेळना म्हणून तें मस्त अपसेट आशिल्लें. ताका हांवें दैत दिलें आनी मागोवंक सांगलें आनी हांवूय ताचे खातीर सदांय दनपारां 3 वरार मागतलीं. अशें आमी मस्त टेन्शनांत आसतना आमी ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. ताणें रिप्लाय जावन आमकां कीर्तन 55:22 दिलें. तुजें वजें सर्वेस्पराचेर सोडू आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडळूंक दिवचो ना. हें आमी डेली रिपीट करनाशिल्लें. सप्टेंबर म्हयन्याच्या 2ऱ्या हप्त्यांत विजाच्या ऑफिसांत हांव म्हज्या धुवेक मेल आयलें, तुजें विजा एप्लिकेशन एप्रूव जालां आनी तुजें मेन डॉक्युमेंट मिसींग आसा तें धाड म्हणून. आनी सेम डे तें म्हज्या धुवेन धाडलें आनी 2ऱ्या दिसांत कुरियरवालो पासपोर्ट पिकअप करूंक घरा आयलो आनी 1 हप्त्या भितर ताचो पासपोर्ट विजा लावन आयलो. हें येदें व्हडलें अजाप जेजून आमच्या जिणेंत केल्ल्या खातीर जेजूक अर्गां पटयता आनी दीन वाजता. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक थँक्यू म्हणून सांगता. देव तांच्या मिसावांत तांकां मस्त मुखार वचूंक आदार दिवन दी. संतोश समाधान बरी भलायकी तांकां सदांच फावो करून दी म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव प्रणिता आनी हांव कोडयाळतावन उलयतां. ऑक्टोबराच्या 25 म्हजे धाटून नेट बँकींग केल्लें आनी तें एक व्हडलें एमावंट जावन आशिल्लें एका कॉजा खातीर. केदाळारी नेट बँकींग केल्ल्या 5 मिनटांनी म्हाका बँकांतावन मॅसेज येतली, पूण ऑक्टोबराच्या 25 हाफ एन आवर चड जाल्यारय म्हाका मॅसेज येवं नाशिल्लें. हांव मस्त भियेलीं आनी कंटिन्युअसली जॉन 14:14 तुमी कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो म्हणलें वर्ड कंटिन्युअसली रिपीट करून रावली. विदीन 5 मिनिट्स म्हाका बँकांतावन मॅसेज आयली. ह्या येद्या व्हडा उपकाराक आनी म्हज्या जिवितान केल्ल्या येद्या व्हडा आचार्याक हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळच्या मोठो नियाळ आमी करया. आज देवाचें उतर म्हणटा की सिराक चॅप्टर 30:21. सिराक चॅप्टर 30:21. तू तुकाच खंतीचे अधीन करिनाका. तू तुकाच खंतीच्या आधीन करिनाका. पळया म्हणजे महापुरबाईच्या सकाळच्या वेळा होळी आसा जावन आसा, ही जावन आसा. आमकां जण एकल्याक आमकां कश्टान घालची एक वस्त जावन आसा खंत. खंत थोडी जाणां रात दीस खंतीन आसात. खंत म्हज्या मोगाचें न्हू. ह्या लॉकडावनाद्वारे जायतो लोक खंतीच्या आदीन आपलें जिवीत घालनासात. जावं फुडें आमी खंतीच्या आदीन आमकां घालिनात जाल्यार खंत तांचे जैत व्हरत्या आसा हर एका दिसा. पळया परतून वाचया आमी
तू तुकास खंतीचे अधीन करिनाका तू तुकास खंतीच्या आधीन करिनाका चिंता करून तुकास वळवळयनाका चिंता करून तुकास वळवळयनाका चिंता करून तुकास वळवळयनाका हे दोन म्हज्या मोगाच्या जिवितां इम्पॉर्टंट जावन आसा. पहिले जावन आसा तुकास तू खंतीच्या आधीन करिनाका. दुसरे चिंता करून तुकास तू वळवळयनाका. परतून या आमी हांगा देवाचे उतर म्हणटा लूक चॅप्टर 12 वर्स 25 to 26. तुमच्या मध्ये कोण चिंता कन तुमच्या मध्ये कोण चिंता कन आपले आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडूंक शकत. कोण म्हणे आमच्या मध्ये इतली जण आमी हांगा मागणे पळोवन आसात जावरो हा करोडांनी लोक आसा ह्या संवसारांत. आमी कोण चिंतून आमचे आवक थोड्या वेळाक वाडोवंक शकता की ना. मुखार तर इतले चिल्लर संगत तुमचे वरवीं जायना जाल्यार इतले चिंतू रातो दीस चिंचे रडचे इतले चिंतून देवाचे उतर म्हणटा की तुमचे इतलेशे म्हणे आवक इवन 65 years जिवंक आसा 67 वर्सां करूं आमचे 2 वर्सां वाडोवंक जाता की नाका. एक दीस आमकां आवक वाडोवंक जाता की चिंतून ना. ताका कितें म्हण चिल्लर इतले चिल्लर संगत तुमचे वरवीं जायना जाल्यार हेर संगते विशांत तुम्ही कित्याक खंत करची. म्हज्या मोगाचे न्हू पळया आवक वाडोवंक शकता 1 लाख साध्य आसा ते कोणाक देवा. कित्याक म्हळ्यार एजेकिया स्पिड्यान पडलो 15 वर्सां आवक वाडयला म्हण प्रूफ जावच्या खातीर सूर्याची पावलां कितली 10 पावलां पाटी देवान लोटून सोडले. प्रूफ दिले विटनेस साक्षी आमचो देव जावन आसा करता करचे प्रूफ करून दाखयतलो देव जावन आसा. हालेलुया आमच्या लेखनचे नाव प्रूफ. त्या खातीर म्हणजे आमी चिल्लर संगते विशयान देवाचे तर म्हणटा तुम्ही चिल्लर संगते विशयान चड खंत करता. चिल्लर संगत ते परत म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचे तर म्हणटा की प्रोवर्ब्स चॅप्टर 16 वर्स 3 तुझे काम सर्वेस्पराचे अधीन कर. बेश्टे म्हणे चिंतून बसचे नाका. कित्याक सकाळी उठला तक्षण सोम्या तूं जाणाय आयचो दीस म्हाका कशें चलोवंक जाय कितें करूंक जाय जायते चिंता म्हळ्यार आमकां एक घर असल्या पावन आनी चिंता आनी 2 घरां जायची आनी जावं फुडें आनी कितें आनी नाका अननेसेसरी पॉयंट. म्हज्या मोगाचे न्हू आमची जिवीत देवाच्या हातान दिवया. देवाक जाय तशे देव करूं दी म्हणून ताच्या हातात सरेंडर करा. हांगा देवाचे तर म्हणटा पळया तुझे काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुजी येवजण्यो सुफळ जातल्यो. तुझे काम हर एक दिसा ताच्या अधीन कर. ताणें चलोवचें हे उडास दवरूंक जाय. ताणें आमच्या न्हय. आज तो काम मेळ्ळें जाल्यार ताची खुशी जावन आसा ती. आज कितेंय तूं करते हुद्द्यार पावले उदरगती पावून आसय जाल्यार ताची मांडावळ ताणे आमच्या जिवितांत ते थारायला आनी तो करते आसा. त्या खातीर आमी बेश्टे म्हण आमच्यान कांयच जायना. म्हज्या मोगाचे न्हू कशें ताणें रात रचली तशें ताणें दीस दिलो. तशें ताणें दीस दिला परतून तशेंच तो रात दिते आसा. हे सगळें करूंक ताच्या लागीं मात्र साध्य आसा जाल्यार साध्य आसल्या देवाच्या सांगात रावचे आज आमचे काम जावन आसा. त्या देवाचे आपूर बायन म्हणटा कित्याक म्हळ्यार तुझे काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुजी येवजण्यो सुफळ जातल्यो. प्रोवर्ब्स चॅप्टर प्रत्येक तरां प्रोवर्ब्स चॅप्टर 10 वर्स 27 परत पळय आमी सर्वेस्पराची भिरांत लांब आवक दिता. नश्ट्याची वर्सां मोठवी जातली. त्या खातीर सर्वेस्पराची भिरांत आज आमी ते परतून म्हणटा पळय जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 आमी एक घडी या समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता. हांवें दवरचें समाधान. कित्याक बरो देव हर एक वेळा बरें करता. उगडास दवरी आमच्या जिवितान बरो देव हर एक वेळा बरें करता. ताचे गुण जावं आसा बरेपणाचे गुण जावं आसा काकुतीचे जावं आसा ताची झरयो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू बरो देव हर एक वेळा बरें करता. जावं फुरो आमी चिंता आमच्या जिवितांत गेलें बरें न्हय म्हूण चिंता जावं फुरो ते देव जाणा. कित्याक ताणें ते आमच्या जिवितांत काम करूं ना म्हणल्यार ताका आनी कितें वर्थ त्या रितीन करूंक आसा. त्या खातीर आमकां थंयच सोडला जावं फुरो.
मुझे समाधान तुमका दिता मुझे समाधान हर एक दिसा तुमका दिता तुम्ही मात्र खंतीन खंतीन हे समाधान अनुभव करीन असे आज समाधान उगडोन आसा तुमचे खंत हर एक चड जावन आसा मुझे समाधान हांव तुमका मुझे भितर समाधान आसा हांव समाधानाचो देव मुझे भितर आसले समाधान हांव तुमच्या भितर दवरते आसा संसार असले समाधान दिवंक शकना संसार असले समाधान कोणच दिवंक शकना कित्याक म्हणल्यार संसारांत असले समाधान ना जावं की पुरो जाफरो संसार कोडू चिन्ना उलयता आसतना राग शिराप गाळी जाफरो सकयल घालचे हे परत थोड्या जाणांचे भितर आसा त्या खातीर आमकां थंय तर आमकां मेळना तुम्ही खंत करची सोडा तुम्ही खंत करची सोडा परतून जेजू म्हणटा खुद्द स्वयं जेजू म्हणटा तुम्ही खंत करची सोडा खंत आज तुमकां पिडेन घालता खंत आज तुमकां देदस्पर करता खंत आज खंतीन बुडवल्या वेळार कोणे कितें उलयलें झगडे उसामळे राग हे सगळे खंतीद्वारे आसा तुम्ही भियेवची नाका भिया नाकात हे सगळ्या वयर हांवें जैत वेला हांव जावन आसा तुमचो देव जाण एकले आमच्या दोळ्या धांप्या घडी बरं आज आमी कितले खंतीन बुडला हर एक सकाळी उठता आसतना आमच्या मोतीन खंत आसता बेजाराय आसता इराराय आसता आज सकाळी चोळा त्या सोमेच्या त्या सरेंडर करा देवाचे उतार म्हणटा की प्रत्येक तुझे काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आणि तुझी येवजण सफळ जातल्यो आज मंगळारच्या दिसा तुझी जिबीत जेजूच्या हातान सरेंडर कर सकाळी उठला तक्षण ह्या व्हिडिओ लेट पळयता जाल्यार आमी आमची जिबीत आयच्या दिसा देवाच्या हातान दिवया तो सगळे चलोवन व्हरतालो भिया नाका कितें करचें म्हूण तो जाणा ताका पातये या ताचेर विश्वास दवरा आमचो हात आमच्या काळजात दवरून ह्या गायना भाग घेवन आनी परत आमी म्हणया वेळार तुंच म्हजो परवसो तुंच म्हजो थीर भावार्थ सर्वेस्पर तुंच म्हजो सरपद वेदार म्हणून गावेन म्हणया वेळार Mozo परवसो तुस मोजो थीर भावा सर्वेस्परा सर्वेस्पर तू मोजो सरपद वेदार तुस म्हजो परवसो तुस म्हजो थीर भावार्थ सर्वेस्पर तू मोजो सरपद वेदार परत तुस म्हजो परवसो तुस म्हजो थीर भावार्थ वगळाचे आज तुस म्हजो थीर भावार्थ जावन आसा तुजे खंत करचे सोडसोडा म्हळायतन्या आज खंत म्हजी जिबीत पाड करून आसा जेजू खंतीद्वारे हांव जायत्या सकयल पडला जेजू तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू आज म्हजी खंत वयस कर जेजू आशिर्वादांनी भर जेजू कितली बाबडी खंतीच्या अधीन आसा जेजू ह्या बनपसता सुटला जेजू आयज सोदी समज चड आशिर्वादी जावं दी जेजू तुज्या नांवान जैत बोळ सुटका बाचावी आशिर्वादा सण एकल्याचे देवान येवं दी आयच्या हाताक घाली कामाची पोतां पावूं दी जेजू आज तुझ्या बेसावांनी आमकां जण एकला बोर जेजू ह्या सकाळच्या तुझे बेसावां आमी आशेन आसा वत्रे कोण आसा जेजू तुज्या कृपेन आमकां बोर म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाच्या 11व्या दिसाचो उपास जावन आसा दया करून 11व्या दिसा उपासाक कोणी जॉइन जाला जाल्यार आज उपास फळादीक जावं दी आनी उपासाच्या वेळार मागले तुमकां मात्र सगळं संवसार आसल्या भाव भयणाक जेजूची दैवी सकत तांच्या जिबितान वाळोवन येवं दी आनी कोणाक उपास करूं मौन आसा जाल्यार बरी भलायकी आसा जाल्यार तुमी आमकां ह्या नंबराचेर तुमी व्हॉट्सअप करी येता कित्याक म्हळ्यार कोणी उपास आनी तूं करता जाल्यार तुमचें नांव एक दिया आनी तुमचो दीस दिया कित्याक आमकां एक गरज आसा कित्याक म्हळ्यार आमी उपासार तुमच्या खातीर जण एकल्या खातीर मागतले तोच जेजू आयच्या दिसा आशिर्वादीत करूं दी तुमच्या मोतींतली खंत तोच जेजू काडन समाधान जण एकल्यांच्या मोतीन दवरून दी म्हणून मागया आमेन.